मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, मे म्हयनो मोरयेच्या भक्तीपणाक समर्पीत केल्लो म्हयनो जावन आसा. कॅथोलीक जावन आसच्या आम्हा सर्वांक मोरी चड मोगाची आनी अभिमानाची. तिच्या जिवनाची गिरेस्तकाय आपल्या लदिनेंत आमकां आयकूंक मेळटा. आज तिका दिल्ल्या बिरुदां पैकी मोरये पिडेस्तांचे भलायके म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ करया. काना नागारांतल्या लग्ना माटवांत लग्नाच्या कारभाराची दया पावून पुता लागीं मोरयेन विनंती केली आनी कारभाराची मर्यादा तिणें राखली. आज आम्हा सर्वांची मोरी दया पावता, मात्र न्ही ती निरंतरी आपल्या पुता लागीं आमचे खातीर विनंती करून आसा. ह्या आमच्या सर्गींच्या मायेचो आदार क्रिस्तांव मात्र न्ही अक्रिस्तांव लोक पर्यंत मागता. ह्या आमच्या सर्गींच्या आवयक वेलंकांनी सायबीन वा भलायकेची सायबीन म्हूण आमी उलो मारता. आपल्या पुता लागीं मागून आमच्या कुडींत उणी जाल्ली भलायकी ती आमकां परत भरती करून दिता. वेलंकांनी म्हणल्या जाग्यार ती दिश्टीक पडले वरवीं तिका आमी वेलंकांनी सायबीन म्हणून मानता आनी थंय तिणें तिच्या पुता लागीं मागून अज्या परितीन साबार पिडेस्तांक बरी भलायकी दिल्ले वरवीं तिका आमी भलायकेची सायबीन म्हणून उलो मारता. 17व्या शतमानांत सर्गींची माय एका थोंट्या हिंदू भुरग्याक दिश्टीक पडटा. वेलंकांनी सरसिनींत आसच्या नाडतिट्ट म्हणलो गांवांत एक उबार गांव आसा आनी हांगासर एक विस्तार आंजुराचो रूख आसा आनी साबार पळयणारी वताचें दावेक त्या रुखा मुळान बसून विशय घेतात आनी ह्या थोंट्या हिंदू भुरग्याची आवय ह्या थोंट्या भुरग्याक उखलून त्या रुखा मुळान दवरता आनी हो भुरगो थंय येवच्या वाटसुऱ्यांक ताक विकून आपलें जिवन सारता. एक दीस वताच्या धावेचो दीस तो आनी त्या दिसा प्रत्येक तरान सुर्याच्या किरणाच्या वरणी चड परजळीत एक उजवाड आपणास अशें येवचो पळोवन तो भुरगो भियेता आनी हो भियेल्लो भुरगो कुमकेक बोब मारता. जाल्यार एक सोबीत स्त्री आपल्या हातांत भुरग्याक घेवन आपणा मुखार रावली तें पळोवन ताचें भें पयस जाता आनी ती स्त्री आपल्या तोंडार आंबट पिको हांसो दिवन त्या भुरग्या लागीं आपणाक पियोवंक ताणेक विचारता आनी हो भुरगो ह्या स्त्रियेक पियोवंक ताणेक दिवन तिच्या मुखार सरपडून तो पडटा आनी ती स्त्री मुखार म्हणटा, हो जागो म्हज्या भुरग्यांक बरेपण करचे खातीर हांवें विंचून काडला. तूं ह्या लागशिल्ल्या नागा पट्टा म्हणल्या गांवाक वचून थंय कातोलीक मानेस्ता कडेन ह्या जाग्यार एक इगर्ज बांदूंक सांग म्हणून ही स्त्री ह्या भुरग्या कडेन सांगता. जाल्यार भुरगो बेजाराय पावता, कित्याक म्हळ्यार तो थोंटो जावन आसलो. आपूण कशें त्या पयसल्या गांवाक वचोंक साध्य म्हणून त्या स्त्रियेक सवाल करतना ती स्त्री म्हणटा, उठ आनी म्हजी कुशी जारी कर म्हणून तोंडार आसो दिवन सांगता. तक्षण भुरग्यांच्या पांयांक नवें त्राण येता, नवें बळ येता आनी भुरगो उडोवन पडटा आनी संतोशान त्या गांवाक वेता. भाव भयणीनो, ह्या आजापा वरवीं मोरयेंत लोकांचो भावार्थ आनी पातयेंनी चडटा, मात्र न्ही तिका आरोग्य माता वा भलायकेची माय म्हूण उलो करूंक सुरू करतात. मोरी दुर्बळ्यांची, गरजेवंतांची, अनाथाची आनी निर्गतांची आवय. ती तांची दया पावता, मात्र न्ही तांकां निरंतरी आदार दिता. मोरयेचेर विश्वासांनी पातयेंनी दवरल्यांक खंडीत जावनी ती सांडून घालिना. बगार आपल्या पुता लागीं मागून कुमो करता. वेलंकांनी सायबीन बऱ्या भलायकेची सायबीन म्हूण तिका मान करून तिचे मरिपा जेजू लागीं सरतात. साबार जण मिसाचें बलिदाना मुखांतर मिसांत भाग घेवन जेजूच्या साखरपिसांत वांटो घेतात आनी आपले कश्ट, आपलें दूख, आपलें निरासपण जेजूक समर्पण दितात. मागण्या आनी कोंताचो तेर्स करून मोरये मोरिपात जेजूचे मुखामोळ नियाळतात. आत्म्याची बरी भलायकी जोडचे बराबर
साबार कुडींची बरी भलायकी जोडून देवाक दिन वाचतात. जेसून आपल्या परगट जिणेंत साबार पिडेस्तांक गूण केलें. आसुनी आपल्या आवय वेलंकांनी मायाच्या विनवणेन कान दिवन काना नागारी उदाक आसले वायन केल्ले बरे पिडेस्तांचे सत्काय बदलून तांकां बरी करतात. मात्र न्ही देवाक महिमा दिवंक आपयता. तर मोरयेक पिडेस्तांचे भलायके म्हणून आपल्या लदिनेंत तिका मान करचें न्ही जाय की वाजबी जावन आसा. ये मोरये आमचे भलायकेचे माये आनी सर्गींचे राणये आमी तुका नामान करता. आमच्या कुडीचे पिडेंत आनी आत्म्याचे अस्कतकायेंत तूं आमचे शेकाये आनी आस्त्रो जा म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागता. ये भोव दयाळी आनी भोव मोगाळी माये देवाच्या कुशे काल्तिमान घालून आमचे कश्ट सोंसणिकायेन घेवंक आदार दी आनी आमचे सांगाता सदांकाल रावून तुजे मरिपात जेजूक अर्गां दिवंक नामान फाटेवंक आमकां कृपा दी. आमेन.